对，买点买点。快滚开的。सर आय सर तुम्ही हांगा रेल्वेचे हांगा इन्स्पेक्शनाक येयले, रेल्वेचे ऑफिसरूय आले, पंच मेंबरूय आले, कितें डिस्कशन जालां तुमचें आनी कितें सोल्युशन बी कितें इश्यू काडला, कितें जालां? ना काल जेन्ना हांवें तुज्या मिडियांतल्यान हांवें जेन्ना मॉनिटर हांगासर इश्यू केल्लो ताका लागून हांव म्हणलें आमच्या रोकडे मेळोन आनी तेवरे आमचे पंच मेळोन म्हणलें इन्स्पेक्शन करया, ताका लागून हांवें जावं खाली इन्स्पेक्शनाक येयल्लो. पळोवपाक गेले जाल्यार हांव इन्स्पेक्शन करता तेन्ना पळोवपाक गेले जाल्यार लोकांनी मेन म्हणटा जी घरां आसा तांकां वे ना,
तांचें जें प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा तांकां तो ते वे जाय तें सोल्युशन काडपा लागून हे आमचे जे लोकांक जे इफेक्ट जाता तें कशें आमी सोल्युशन काडचें वो कशें तेंकां आमी वे करून दिवचें हाका लागून हांव डिस्कशन करपाक येयलो आनी म्हाका आतां कळोन येयलां चडशें आमचे जे भावांक इफेक्ट जाता तें वे वेक लागून आतां हांव एज अ एमएलए हांव म्हाका डेप्युटी कलेक्टर तशेंच आरबीएनएल हेंकांय दोगांयकूय घेवन हें हांव डिस्कशन करुनूच जें कितें आमकां वे आसा तें आमकां लोकांक कितें वे आसा ती वे जावपाक आसपाकूच जाय ना जाल्यार आमी आमचो जो लोक जो प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा तो वयतलो खंयच्यान आनी हांव थोडे ऑफिसरां कडेन रेल्वे ऑफिसरां कडेन हांव उलयलां तें दिवपाक शकता अशें म्हणटा तरी आसतना आमी बसून डिस्कशन करुनूच हांव हें सगळो प्रपोजल जे आमचे डेप्युटी कलेक्टर मागीर आरबीएनएल हेंका मेळोन मागीर ताजे उपरांत हांव आमच्या एमा कडेन हांव डिस्कस करून हें प्रोब्लम जाता तितले बेगीन हांव सॉल्व करून दिवपाक सोदता सो बेजिकली तुमी एक पयली जॉयंट मिटींग घेवन मागीर सीएमा बोले वयतले दीस इज वॉट यू आर सेइंग करून मागीर सीएमाक मेळटा कित्याक म्हाकाय कळपाक जाय न्हू तेंचे कितें व्यू आसा तो आनी म्हाका तेवूय पळयता बाबा ती एरिया कितली एरिया तिवूय म्हाका पळोवपाक जाय कितली घरांक इफेक्ट जाता तोवूय म्हाका पळोवपाक जाय सो बेजिकली गांवच्या लोकांचे इशू जाणून घेवन मागीर फुडली जॉयंट मिटींग करून सीएमा बोले वयतलो येस थँक्यू सर थँक्यू सर आयज तुमी हिंगा येयल्ले आहा तुमी आमदाराकूय हाडलोला पंच मेंबर हिंगा आहा कितें सांगूं सोदता सर आयज सर आमी काल एक व्हडलो वॉर्ड जालो आनी मिडियाचेर आमी पळयलें हिंगा रेल्वे प्रॉब्लेम्स कितें कार्टींग आनी रोडा प्रॉब्लेम चलता सर आमी ताबडतोब आमी एमएलए सांगले सर तूं मातशें यो आनी इन्स्पेक्शन कर आनी सर आयज रेडी जालो आनी पळयलें तेणें कितें प्रॉब्लेम जाला तें सो आयज चोवपाक गेल्यार रेल्वे कडेन उलयला ते भाशेन ते म्हणटा आमचे कडेन कोणूय मनीस बसलो ना की हें कितें हें सॉल्व करपाक वो कितें इश्यूज काडपाक आयज आमकां एमएलए मेळ्ळो सो आमी म्हणटाय ते एमएलए को उलयताय आनी डिस्कस करताय लोकांचे प्रॉब्लेमूय आमी सॉल्व करताय आयकताय आनी सरान सांगिल्ले ते भाशेन आपण डिप्युटी कलेक्टराक आनी हे रेल्वे मनशांक घेवन आनी हिंगा लोकांक घेवन आपण एक मिटींग करता ताबडतोब मिटींग करता आनी हो पाथवे जे लोकांक ब्लॉक जाता ती आमी सॉल्व करपाक मुखार सोदताय आनी तेणी आज रेल्वे मनशांनी सांगिलां आमी पाथवे दिवपाक आमी आमी जाता ते भाशेन चोयताय आनी आमी तयार जातले पूण म्हाका अजाप दिसता आज पासून ते रेल्वे मनीस सांगताय आमचे कडेन कसलोय प्रपोजल येयला लोकांक वेळेचो वो आनी कसलोय कोणूय पंचायत जावं हे कोण बॉब मारताय ते कसलोय प्रपोजल आमकां हाडोना फकत येताय हाडायताय पूण आज आमकां सरांक बरें दिसलें हेका बरो करून तेणें विचारलां तेणें रेल्वे खंय तिकून येता डबल ट्रॅक तें सगळें मेजून घेयला चोयलो तेंचे कडेन आनी तो मिटींग घेतलो की आमी खात्री आहा आनी मुखार वयलें हें वेलसांग एक पिसफूल जाता अशें आमकां दिसता सो आमी उपकारी सरांक तो आज ह्या वेळार हिंग पावन लोकांक मातशें आमकां सगळ्या सजवान दाखयलें म्हण सो बेजिकली आतां लोकांचे जे इशू आहात ते अजून रेल्वे कडेन केन्ना पावंकू नासले कोणें पावना आज आमी चोयताय पेपरांचेर व्हडले व्हडले बॉब मारताय गोंयचो एअरपोर्ट आनी हे ते म्हणटात पूण तेका आज रेल्वेन सांगिलां आमचे कडेन कसलेंय सजेशन येयलें ना कोणाचेंय वचन जावं पंचायत जावं जावं आनी कोणाचेंय जावं तेचो हे पयलें आज आमकां एमएलएन मेळ्ळां आनी एमएलएन आमकां आमचे कडेन डिस्कशन जालां थँक्यू सर रेल्वे रेल्वे पळयता सर हिंदी इंग्लिश सर आज आपको एमएलए और सब पंचायत मेंबर लोग मिलने को आया आपका एक जॉइंट मीटिंग भी हुआ क्या डिस्कशन हुआ सर उसमें एक्चुअली अभी तक कोई हमको डिस्कशन के लिए इधर का क्या प्रॉब्लम करके कोई बताया नहीं आज एमएलए आया हमको इधर का पब्लिक का प्रॉब्लम बताया अभी उसके बारे में हम लोग